काल विधानसभेचे अधिवेशनाचो समन आमकां येयल्लो आसा आनी तितून फक्त 2 दीस जो 6 फेब्रुवारी आनी 7 फेब्रुवारी हे दोनूच दीस दवरले आसा। आता एक प्रश्न पडटा तो म्हणजे 2 दिसांनी कितले आमी इश्यूज हायलायट करपाक शकतले। म्हटल्यार पयलो जो दीस आसतलो तो गव्हर्नन्स एड्रेस आसतलो, दुसरो दीस आसा तो क्वेश्चन आवर्स आनी दुसरो कॉलिंग अटेन्शन आनी लास्ट म्हणजे रेजोल्युशन डे। आता रेजोल्युशन आनी क्वेश्चन म्हटल्यार आमी क्वेश्चन घालपाक शकता फक्त दिसाक 15 आनी 3 स्टार क्वेश्चन 15 अनस्टार क्वेश्चन घालपाक शकता आनी एकूच दिसान म्हटल्यार गोंयान आयज इतले प्रचंड इश्यूज आसा गोंयान आनी कितलेशे इश्यूज आमकांय सांगीत आसा आनी विरोधी जे पक्षान आमदार आसा ते 7 आमदार आसा आनी हे आसून बसून आयज तुम्ही पळयता आसतलो हो बीजेपी सरकार भियाल्लो आसा आनी तेंच्यान फक्त 2 दिसांचे असेंब्ली सेशन दवरला। 2 दिसांनी आमी कितले आमचे क्वेश्चन जे आसा ते मांडपाक शकतले, कितले आमी प्रमाणान हे हायलायट करपाक शकतले। आयज अशें दिसून येता हो बीजेपी सरकार भियाल्लो आसा आनी तेकाच लागून तेंच्यांनी हे जे सेशन आसा हे 2 दिसांचे दवरिल्ले आसा, जे करून तेंचे ज्यो स्कॅमां आसात, जी इन्व्हॉल्वमेंट्स आसा ही खंय ना खंय लिपतली आनी तेंका खंय ना खंय फुडें व्हरपाक मेळटले। सो तेंका हे आयज टोटल सरकार जो आसा कोलॅप्स जाल्लो आसा आनी तेकाच लागून हे जे सेशन आसा हे 2 दिसांचे दवरिल्ले आनी पयलो दीस तरी फूल गव्हर्नन्स एड्रेसाक वयतलो आनी दुसरे दिसान कितले क्वेश्चन घेवंक मेळटले, कितलो चान्स मेळटलो, उलोवपाक कितले मेळटले हे पासून खबर ना। आनी म्हाजो एक पोस्टपोन्ड प्रायव्हेट मेंबर रेजोल्युशन आसा। आता ते रेजोल्युशन घेतले काय ना होय प्रश्नचिन्ह आसा की एकूच दिसाचे तुम्ही सेशन म्हटल्यार एकूच दीस हायलायट करपाक मेळटा आमकां, जावं रेजोल्युशन जावं क्वेश्चन। सो कितले मेळटले हेजे कोणाक हे ना, पण आयज अशें दिसून येता की डेमोक्रेसी जी आमी चलोवपाक जाय आनी बरे प्रमाणान चलोवपाक जाय। जेन्ना आमी असेंब्ली म्हणटा असेंब्लीन सगळे डिबेट जावपाक जाय, ही डिबेट आयज करपाकूच सोदना काय कितें, हो एक क्वेश्चन मार्क जाल्लो आसा आनी सीएमान खंय ना खंय हेजेर वाडोवपाक जाय आसली मात तेंच्यांनी कमी केल्ली आसा दीस। हितूनूच कळटा की हो बीजेपी सरकार सारको भियाल्लो आसा म्हणून। देव बरें।